I started believing in miracles when it comes to Goa police now. आज तेच ताका प्रूव करतले. बीजेपीचो वॉशिंग मशीन जालो तो video. Videos have come and these videos are being given. Source of that video ताणें काडले, कित्याक काडले, फोटिंगपणाचें कित्याक केलें, म्हाकाच कित्याक काडले आनी काडचे पुलीस स्टेशनार म्हाका हाडले तशें सकाळी 11 आपोवचें, सांजचे 5 पर्यंत दवरचें. त्याच बरोबर हेय प्रूव करचें. DP comes to his rescue and says ना मागीर ताका केरला पुलिसांनी केल्लो, मागीर आमी ताका सोडल्या उपरांत आमी घेतलो. It is surprising today. आज ज्या एस पी क्रायमांक, ज्या डीवायएसपी सूरज हळर्णकराक किंवा बाकीच्यांक ज्या तांणी एक्यूज केल्या, rules of game should be same to every Indian citizen. Second video ताणें खंय काडलो, कोणाक काडलो? काल हांव भितर सरता आसतना पुलीस स्टेशनानूच कित्याक डीजीपी गडबडलो जेन्ना प्रश्न विचारलो तेन्ना काय हाजेर आनी ओगी रावलो. ही सायलन्स are actually. काल आनी एक व्हिडिओ भायर सरता exactly when I am entering the police station. दाम बाबाच्या स्थानान चीफ मिनिस्टर एक स्टेटमेंट करता की 2 दीस पयलीं म्हणटा आमी सिद्दीकीक अरेस्ट केलो, 3 दीस पयलीं आमी अरेस्ट केलो म्हणटा. एस पी जो गायब जाल्लो क्रायम ब्रांचाचो तो एस पी काल प्रेस कॉन्फरन्स घेता. After Siddiqui went missing, S P crime had gone missing, who appears yesterday miraculously. आनी I started believing in miracles when it comes to Goa police now. The मिरेकलसान तो काल म्हणटा 3 दीस पयलीं अरेस्ट केल्लो, मागीर म्हणटा 2 दीस पयलीं अरेस्ट केल्लो. Then DGP comes to his rescue and says ना मागीर ताका केरला पुलिसांनी केल्लो, मागीर आमी ताका सोडल्या उपरांत आमी घेतलो. So this entire arrest of Siddiqui, first of all is escape and his arrest is dubious कशें आमकां दिसता. काल तो व्हिडियोचो टायमींग जेन्ना हांव भितर वता तेन्ना येता तेन्ना कांय गजाली क्वेश्चनेबल जाता. The authenticity of that video, credibility of that video, timing of that video and source of that second video has to be probed as much as I am being probed for the source of the first video. So म्हजी मागणी आसा आमचे चीफ मिनिस्टरा कडेन as a home minister also and DGP S P सगळे जे आज हे इन्वेस्टिगेशन करता, treating me like an accused person today when I am suppose to be a witness and I should be treated with dignity as per BNSS also. As a criminal I am being treated, whereas the source of that second video, the credibility and timing, आनी जेन्ना एक्यूज म्हणटा ते 2-3 दीस जाले आमच्या कस्टडीन आसले जाल्यार तो खंयच्यान काल रिलीज जालो, खंय अपलोड जालो, कशा रितीन तो गोंयांत काल at exactly between 11 and 11:30 पावलो. आनी surprisingly around that time only chief मिनिस्टराक ताजेर भाश्य करचें पडलें किंवा केलें. तो बीजेपीचो वॉशिंग मशीन जालो तो video to clean up the image of BJP. I don't know, it is for people to जज and decide that part of it. Video clear cut दिसता सेकंड व्हिडियोन, is wearing glasses and is reading it. आनी I think everything has to be probed as far as this entire second video is concern. I am going today as if I am going to be treated as like an accused. I don't know what is going to be the course of the day of investigation as far as this crime is concerned. पण आज ओपोजिशनाचे प्रत्येक जाण जे हांगा आयल्यात, काल आयिल्ले आनी जांणी आज लोकांनी सपोर्ट केलो, एक्टिविस्ट जे आसा, सोशल एक्टिविस्ट आसूं, एनजीओज आसूं, तांणी काल हांगा प्रेजन्स रावन जे सपोर्ट दिलो तातल्यान एक एक उत्साह निर्माण जाता की we will still fight against this government irrespective of whatever pressure is brought against us. What do you feel? What is so second video येयला तो खंय तरी प्रेशरा अंडर येयला कसो दिसता तुमकां? पळय जेन्ना चीफ मिनिस्टर म्हणटा आमी सिद्दीकीक 2 ते 3 दिसां पयलीं अरेस्ट केल्लो, एस पी म्हणटा 2 दीस, मागीर म्हणटा 3 दीस, मागीर डीजीपी म्हणटा 2 दीस 3 दीस, तेन्ना हांवें सांगपाची गरज ना. जर Siddiqui was in custody of police for last 3 or 4 days, एक तर तो व्हिडिओ येवंक जाय आशिल्लो 3 दिसां पयलीं, ना जाल्यार तो काल जर आयला आनी timing perfectly coinciding with my entry to police station, which means something was being framed up, cooked up, a made up video has been brought out to clean the image of Bharatiya Janata Party. जांची नांवां सिद्दीकीन पयल्या व्हिडियोन घेतिल्ली, म्हाका कसलोच तातूंत इंट्रस्ट ना, ना त्या जोशुआ डिसोजाक मलायन करपाचो ऑर क्रायम ब्रांचाक ऑर what ever. हांवें पळोवन धाडूं ना ताका, तो स्वता पळोवन गेल्लो. हांवें फक्त as a media man, I was not even in the country, एक कितें येता तें डीजीपीक धाडून दिलें आनी मिडियाकूय दिलें, कारण पुलिसाचेर विश्वास ना. आज परिस्थिती अशी आसा की सिद्दीकी will be probed by the same people whom he has accused. That is surprising today. आज ज्या एस पी क्रायमांक, ज्या डीवायएसपी सूरज हळर्णकराक किंवा बाकीच्यांक ज्या तांणी एक्यूज केल्या, who said that they are responsible for him getting out and and escaping the custody of Goa police, आज तेच ताका प्रोब करतले, which is what is very alarming and shocking. म्हणजे हातूंतल्यान पुलिसींग कशी चल्ल्या ती दिसून येता. And person who is a witness is being now treated like a criminal, that is me. So I think it's for people to decide today. आमी देवान विश्वास करता, ज्युडिशरीन विश्वास करता, दोनांचेर विश्वास धरून हांव भितर वता. म्हजो लोकांचोय लोकांचेरूय विश्वास आसा आनी तांच्या साथाचेरूय विश्वास आसा. सोशल मिडियान पळयलें, आमी सगळ्या कडेन पळयलें कशें लोकांनी रिस्पॉन्स दिला. आतां संवय जाल्या रे, जेन्ना तूं सरकारा विरोधान उबो रावता तेन्ना तुका एक गजाल लक्षांत धरून येवपाक जाय, you have to be strong at heart and your family has to be strong. My family, not just my personal family, which is my family blood relation, but my entire AAP family, my entire alliance family, my entire Goa's family is with me. कसलो पळय रे जेल कितें रे ती फालतू गोश्टींक जेलीन वचचें पडत जाल्यार वचया, कांय जायना. आमी सदांच म्हणटा दिल्लीन आमी भगत सिंगाचे चेले म्हणून. We are the warriors of Bhagat Singh and we will fight till our last drop of blood. And if I need to go in jail for doing something which is absolutely legal, for having given something to the policing, well, be it that way, why not? What is the harm? तुमकां जेणे फर्स्ट व्हिडिओ दिलो तुमकां दिसता की तोच त्याच म्हणटा? पळय, तो व्हिडिओ फॉल्स काय खरो हांव कोण न्ही सांगपाक. व्हिडिओ आमचे कडेन आयलो, आयकून घे, तो व्हिडिओ आमचे कडेन आयलो, आमी डीजीपीक दिलो, आमी तो मिडियाकूय दिलो आनी हांव गोंयांत नाशिल्लो. दुसरो जो व्हिडिओ आयला तातूंत तो वक्ल घालून एक स्क्रिप्ट रीड करता अशें दिसता, क्लियर कट दिसता. आनी म्हाका दिसता हांवें सांगूना हें, तूं सोशल मिडियाचेर पळय, तुमच्या प्रत्येक चॅनलाच्या कमेंटाचेर दिसून येता की तो व्हिडिओ ताका काडपाक लायला कोणी तरी. पयले 3 व्हिडिओ हांवें काल सारके पळयले जाल्यार it is very natural how somebody speaks. हांव तुमचे कडेन उलयता आसतना हांगा पळोवन थंय करता, जेन्ना हांव हांगा असो पळोवन एक कंटिन्यू करता, म्हजे दोळे थंयच उरता आनी म्हाका ताजें कितें बरयलां तें वाचतलो जाल्यार चश्मा लागता. त्या व्हिडियोन आनी एक गजाल म्हणल्या की 17 डिसेंबराक ताणें म्हाका व्हिडिओ धाडले. ते 17 डिसेंबराक हांवें एडिट केले आनी तुमकां दिले म्हणून. व्हिडिओ आयिल्ले 15 डिसेंबराक, याद जाता तुमकां, आयतारा आयतारा दीस व्हिडिओचे ते मेळ्ळा, ते आमी तुमकां दिला, डीजीपीकूय दिला. तेन्ना कोणी तरी ताका ती स्क्रिप्ट बरोवन दिल्या, ते स्क्रिप्टीन ह्यो चुको जाल्यो की तारख्यो चुकल्यो. आनी 17 डिसेंबराच्या मागीर तो व्हिडिओ 17 डिसेंबर तो म्हणटा हांवें ते एडिट करून घाला, जाल्यार त्याच दिसा दुसरो व्हिडिओ एडिट करून ताणें तो दुसरो व्हिडिओ त्याच दिसा रिलीज कित्याक करूना हो एक प्रश्न आसा. तो व्हिडिओ आनी वकला घालून घालून करचो पडलो. आनी तो व्हिडिओ काल coincides with my entry to Old Goa police station, where I was kept like a criminal, as if investigated like a interrogated like a criminal from 10-11 o'clock till about 4:35 o'clock. म्हणजे this is how a witness is treated. आज विटनेसांनी भिवपाची गरज आसा. तुमकां जर क्रायम खंय घडटा बिडटा असो दिसत जाल्यार the way police are acting today, you should not try to report it to the police, you might be made an accused. ज्या तरेन आज हे इन्व्हेस्टिगेशन चल्ला, पोलिसाच्या एंटायर एक्शनाचेर डावट आसा. क्रायम ब्रांचाचो एस पी 8 दीस गायब खंय आशिल्लो हो मोठो प्रश्न म्हाका दिसता तुमी काल ताका करूंक जाय आशिल्लो. पण I think he has avoided lot of questions in his press conference which were asked, very relevant pointed questions which were made. DGP गडबडलो जेन्ना प्रश्न विचारलो तेन्ना काय हाजेर आनी ओगी रावलो. ही silence are actually golden words. Question remains is the timing of this video. So source, timing, authenticity of second video has to be probed as much as I am being probed. So तो व्हिडिओ खंयच्यान आयलो गोंयांत, कोणाक मेळ्ळो आनी कोणी तो तुमचे कडेन पावयलो, हो सोर्स प्रोब करपाक जाय. जितलो म्हाका प्रोब केला तितलो I will go. दंड भेद म्हणटात ही ट्रीक खंय तरी यूज करता अशें तुमकां दिसता? कित्याक पयलीं तुमकां ऑफरी केल्ली. कशें आसा, साम दाम दंड भेद हे चाणक्य नितीन बरयला. अर्थशास्त्र आनी चाणक्य निती, प्रत्येक मनशान चाणक्य निती वाचची. म्हाका गिफ्ट चाणक्य नितीचो बूक म्हज्या बायलेन गिफ्ट केल्लो, चाणक्य निती म्हणून. तो हांवें खुबदां वाचला. आमी गीताय वाचल्या, आमी रामायणूय वाचला, हांवें महाभारतूय वाचला, त्याच बरोबर हांवें बायबलूय वाचला. आनी प्रत्येक ह्या पुस्तकान एकूच गोश्ट बरयल्या की सत्याचो विजय हो जाता आनी जी गोश्ट वायट आसता, वायट प्रवृत्ती आसूं, फटेपणां आसूं, ह्या प्रत्येक गोश्टीचो नाश आनी विनाश हो एक दीस अटळ आसताच आनी सत्याचो विजय जातलो. सत्यान आमकां विश्वास आसा आनी म्हाका म्हजेर विश्वास आसा, म्हज्या फॅमिलीचेर विश्वास आसा आनी ह्या सगळी फॅमिली जी हांगा आपलो टायम काडून दीसभर हांगा क्रिसमसाची ईव आसा. There are so many of my Catholic friends also were here, which shows the faith.